गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो पणजी मतदारसंघाचो उमेदवार बाबूश मोन्सेरातान आयतारा पणजे खातीर आपलो जाहीरनामो जाहीर केला. बाबुशाचो जाहीरनामो गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकारान जाहीर केला. त्या वेळार माचेर विधीमंडळ नेतो बाबू कवळेकार, महापौर उदय मडकयकार, सुरेन फुतार्द, यतीन पारेख, विठ्ठल चोपडेकार, रुद्रेश चोडणकार, पणजी मंडळाचो अध्यक्ष प्रसाद आमोणकार हजर आसले. बाबूश मोन्सेरातान 100 दिसांनी कॅसिनो मांडवींतल्यान काडपाचें उतर पणजेकारांक जाहीरनाम्यान दिलां. तशेंच रोजगार, सांतिनीचो नाळो, पणजेकारांक पिवपा खातीर उदक अशे साबार मुद्दे जाहीरनाम्यान जाहीर केल्यात. पळयात बाबूश मोन्सेरातान पणजेकारां खातीर दिल्ली आश्वासनां. चिंता आसा आपल्या भुरग्याची कितें जातली, कारण एक वर्षान जो सरकार सत्तेर आसा तो म्हणटा एम्प्लॉयमेंट इज नॉट प्रायोरिटी. आणि आमचो कॅन्डिडेट डे वन सांगतात की एम्प्लॉयमेंट जर प्रत्येक युवक आसा तो युवक आपले करियर करपाक सोदता, तो जॉब करपाक सोदता, तो एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी सोदता. आणि त्या खातीर ताणें ऑन प्रायोरिटी आमचो मॅनिफेस्टो एम्प्लॉयमेंट क्लियर कट दिला. जस्ट नॉट गव्हर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट, तितून भितर एम्प्लॉयमेंट कशें जनरेट जातलें इन पब्लीक सॅक्टर एज वेल एज प्रायवेट सॅक्टर, तितून भितर एंटरप्रिनरशीप कशी प्रमोट करप, हेजे भायर जे सांतिनेज क्लिकाचो इश्यू आसा जो म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकर पयलीं इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले तेन्नाच्यान 1984च्यान तेंच्या मॅनिफेस्टोचेर आसा. आणि प्रत्यक्षान सांतिनेज क्लिक हेजेर खंय तो अजून पळोवपाक सुद्धा पावले ना 25 वर्सां नंतर सुद्धा. आणि ज्या विजनान सांतिनेज क्लिकाचे सोल्युशन हांगा वेवस्थीत मांडलेले आसा, म्हाका दिसता विदीन 6 to 7 months हेजेर क्लॅरिटी लोकांक मेळटली की सांतिनेज क्लिकाचे काम कशें आसतलें. काजिनो, ज्या काजिनोचेर भारतीय जनता पार्टीन ओपोजिशनां आसतना अशे तरेचे वेगळेवेगळे वातावरण तयार केले, आंदोलनां तयार केली, आणि त्याचे नंतर जो काजिनो हांकां एटीएम झालो, काजिनोच्या फक्त पैसे करप हे एकूच तांकां दिसले. आणि जे काजिनो काढतले म्हणून मशाल यात्रा करून घेऊन गेले, काजिनो काढून दर्या घालतले म्हणून आश्वासन दिताले, त्यांची बायलां येऊन बोळा मारताली काजिनोचे वाईट परिणाम कल्चराचे जातले, तो काजिनो आमच्या पणजेचो जो बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसा थंयच्यान तो मिसींग आसा. जो काजिनो त्यांची प्रायोरिटी आशिल्ली काढपाक, तो मिसींग जावपाक त्यांच्या मॅनिफेस्टोंतल्यान आमकां खबर ना कितें कॉम्प्रोमायज जालें आसतलें, पूण आमच्या कॅन्डिडेटान क्लियर कट दिल्लें आसा आनी 100 डेजाचें एक आश्वासन लोकांक दिल्लें आसा. देशांक सगळे कडेन लोकल बॉडींग कॉन्फिडन्सांक घेवन एक ट्रान्सपरन्सी तरिकेन जो लोकांचो पयसो आसा तो म्हणलो वयता, पूण हांगा अजूनच कोणाक खबर ना पयसो कसो खर्च जाता तो. सो थंय ट्रान्सपरन्सी हाडपाचें आश्वासन ह्या बॉडी दिल्लें आसा आनी आपल्या विजन डॉक्युमेंटांत ते दवरलेले आसा. पार्कींगची समस्या प्रचंड जाल्ली आसा, आनी जंय पार्कींगची समस्या आसा थंय सोल्युशन ह्या सरकारान काडलेलें ना, तितून आमचो कॅन्डिडेटूय इनवॉल्व आसा. जंय पार्कींगाक कोण करपाकूच सोदना थंय पयशे खर्च करून आमचो आमची एनर्जी, आमचे पयशे आनी आमचो टायम पेड्ड्यार केल्लो आसा. ताचेर फोकस्ड सोल्युशन दिता. मिरामार दोना पावल थंय एक ड्रायववे आनी थंय तेजे ब्युटिफिकेशन प्लस ट्रान्सपोर्ट, रोड सेफ्टी, वॉटर सप्लाय. वॉटर सप्लायचेर हांव खास करून उल्लेख आनी फोकस करपाक सोदतां की पणजे एक स्मार्ट सिटी, पणजे एक राजधानी, आणि ह्या राजधानीक अजूनही म्हाका 2017 हांव कॅन्डिडेट आसतना भोंवता आसतना भौसंख्य लोकां कडल्यान समस्या येताली आमकां उदक उदकाचो प्रश्न आसा. आयज स्वता बाबूश मनसुरात घराघरांनी भोंवता आसतना लोक तोच प्रश्न उलयता. म्हणजे 25 वर्सां राज्य करून सुद्दां मुख्यमंत्री हे थंय आसून स्मार्ट सिटीचे पयशे येवन ह्या लोकां कडेन 2 वरांचे पलीकडेन उदक लोकांक पिवपाचें उदक दिवपाची सुद्दां काम करपाक शकले ना. हांकां कसलोच अधिकार ना डॅवलॉपमेंटाचेर उलोवपाक. ज्या डॅवलॉपमेंटाक उदक
ही प्रायोरिटी जावपाक शकना, पिवपाचें उदक जावपाक शकना प्रायोरिटी, ताका डेवलॉपमेंट आमी म्हणपाकूच शकना. मळा लेकान थंय जें वातावरण आसा थंय मॉस्किटो ब्रिडींगची सायट जाल्ली आसा, आनी खंयच्याय घरांत तुमी वयता आसतना मॉस्किटो प्रत्यक्षान दिश्टी पडटा, लोक सगळे हैराण आसा. थंय इतले सॅनिटेशनाचो प्रॉब्लम जाल्लो आसा त्या प्रोजेक्टा खातीर, आनी आमच्या उमेदवारान ऑन प्रायोरिटीचेर मला लेखीचो उल्लेख तो खास करून करता. मला मार्केट जे इनकम्प्लीट जाल्लो आसा त्याचोय उल्लेख ह्या हितून जाता. गार्बेज ट्रिटमेंटाची हे आसा, जो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या पाट्याचेर आसा, म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी ब्रिजाच्या इनॉग्रेशनाक वास तेजो कसो करून सगळे आमच्या दिल्ली साकून येयल्ले त्या गॅस्टांक सुद्दां घेवपाक मेळ्ळो, आनी हेजे पुरी श्रेय म्हाका दिसता आमचे आदले मुख्यमंत्री आनी आतां स्मार्ट सिटीचे जे कँडिडेट आसात तांकां सगळ्यांक श्रेय वयता. की सगळ्यांक कळोन चुकलें की पणजे सिटी ही कशी स्मार्ट जाल्ली आसा आनी कसो स्मार्ट स्मॅल सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळो त्या इनॉग्रेशनाच्या दिसाक सुद्दां. ह्या भायर ग्रावंड, प्ले ग्रावंड्स, जॉगींग ग्रावंड, आमचो एक रायबंदर वाठारांत तांचो एक लाँग पेंडींग डिमांड आशिल्लो फुटबॉलाचो, फुटबॉल ग्रावंडाचो. म्हाका दिसता आमच्या कँडिडेटान त्या लोकां कडेन डिस्कशन करून ताचे आपल्या विजना भितर घातलेले आसा. आनी बाकीचे हेजेर खुबशे सीसीपीक पणजी मार्केटाक, त्या भायर कब्रस्तान आनी क्रेमोटोरियम हाचोय उल्लेख जाल्लो आसा. सिटी फेस्टिवल्स जे आसात प्लस बस स्टँड प्लस पणजे सगळीं ऑफिसां कशें करून तांकां रिलोकेट जावपाक शकतात ह्या सगळ्याचो उल्लेख जाल्लो आसा. आनीक हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदतां आमच्या कँडिडेटांक की आमच्या कँडिडेटान लोकां कडल्यान सजेशन घेतलीं, लोकांचे व्यूज घेतले, कारण खंयचोय विकास जाता, डेवलॉपमेंट जाता ताका लोकांचे पार्टिसिपेशन लागता. आमी 25 वर्सां फाटी उरपाचें एक कारण की आमचे जे नेतृत्व करताले पणजीचे तांकां दिसताले फक्त आपल्याकूच सगळें खबर आसता. लोकांचो सहभाग, लोकांची सजेशन जो मेरेन पावना आनी लोकांचो सहभाग डेवलॉपमेंटाक पावना तो मेरेन म्हाका दिसता विकास हो सार्वजनीक जावपाक शकना. आनी ज्या डेवलॉपमेंटाक एम्प्लॉयमेंट ना, ज्या डेवलॉपमेंटाक ह्युमन रिसोर्स डेवलॉपमेंट ना, आनी ज्या डेवलॉपमेंटाक उदकाची सोय ना, तो डेवलॉपमेंट हो सार्वजनीक डेवलॉपमेंट जावपाक सोदना. आनी इट इज जस्ट नॉट अ प्रॉमीस टू गेट द वोट्स. वी हॅव बीन ऑलवेज सेईंग वी वील प्रॉमीस समथींग दॅट वी कॅन डिलिव्हर. जे डिलिव्हर करपाक शकता तेच आमी आयज प्रॉमीस केल्ले आसा. आनी त्या खातीर हांव सगळे लोकांक जेणी हो मॅनिफेस्टो तयार करपाक मदत केल्ली आसा, जेणी सजेशन दिल्ले आसात तांचे पयली धन्यवाद दिता.